घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस आमच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतर आमकां जण एकल्या म्हणटा जोशुआ चॅप्टर 1:9. पळया अपूर्वाची बासोणी या सकाळीच्या वेळार आमकां जण एकल्याक या बासोण्या प्रमाणे आज आमी चलया. पळया हांवें तुका फरमायला न्ही हांवें तुका फरमायला न्ही. दृढ आनी थीर राव दृढ आनी थीर राव. आयच्या दिसा दृढ आनी थीर राव. परत म्हणटा देवाचें उतर भिया नाका आनी धैर्य सांडी नाका. किडे व्हडले वोताळ उठोवन दी अकांत येवं दी कावच्यो येवं दी. भिया नाका आनी धैर्य सांडी नाका. धैर्य सांडी नाकात. सोलवण येवं दी. आयचे खंयची कश्टाची मोडां येवं दी खंयचे अकांत येवं दी. तुमी धैर्य सांडी नाकात आनी भिया नाकात. कित्याक म्हळ्यार पळया देवाचें उतर म्हणटा गे कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यार तुज्या सवे आसतलो. सर्वेस्पोर तुजो देव तूं खंय वेतय त्या सुवाते तो तुज्याच सांगाता आसा. त्या खातीर आमी जण एकल्यांक देवाचें उतर म्हणटा की भिया नाका आनी धैर्य सांडी नाका. जावं हॉस्पिटलां वचूंक आसा जावं ब्लड टेस्ट करूंक आसा जावं भायल्या गांवांत वचूंक आसा पयल्या फावटी कामार वेचेर आसात जावं आज एग्जाम आज जावं समस्या आमच्या जिवितार खंयचे येवन आसात भिरांकूळ आज घडिता आमच्या जिवितां आयला जावं भिया नाकात आनी धैर्य सांडी नाकात. आज तोच देव तोच आमचो सडवंदार आमी खंय गेल्यार तो आमच्या सांगात आसा आमच्या सांगात आसा. ताच्या एक बसवणेक ताका आमी अर्घा दिवया. ही बसवणी आज वो आपूर भायर आमच्या जिबेच्या तकलेर आसूं दी. वो आपूर भायर बायट करा. तो देव तुमच्या सांगात आसा. ताचो अनुभव करया. ताचे सकत ताची पदवी आयच्या दिसा आमी अनुभव करया. ह्या गायनाद्वारे त्या देवा अर्घा दिवया स्तुती करया वाकणया आनी सांगाता म्हणून गावया आनी म्हणया वेळार आराधना तुका जेसू वंदन बापाच्या कुवरा वैसुम्या जेसू
प्रणपरती गाडणारा तुका स्तुती सुम्या जेजू मान देण्याच्या दातरा आराधना होकळाप तुका सुम्या जेजू सकाळच्या वेळा सोडवणदारा वंदन बापाच्या कुवरा प्रणाम परती गाडणारा जेजू तुझ्या पवित्र आत्म्याचे संग बोस तुझ्या ध्यानान आमकां बोर सुम्या मान तुका तुझ्या सत्यान आमकां बोर जेजू तुका हो तू जेजू सांभाळणारा म्हज्या धाड म्हाका Praise you, Jesus. तुका आराधना तुका जेजू अख्ख्या संसाराच्या होकळाप आनी स्तुती तुका सुम्या जेजू वाखाणी तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू सांभाळणारा म्हज्या धाड म्हाका तुमचाच तुका तुका वंदन स्तुती जेजू अख्ख्या संसाराच्या या सकाळी त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया आनी परत हांगासली दोन टेस्टमनी आमी आयकुया वेळार हांव कोडयाळता न्हू म्हजी टेस्टमनी दिवंक कशें येता हांव म्हज्या पुताक बैल्या गांवांत कामा खातीर मागून आशिल्ली ताका आतां बैल्या गांवांत बरें काम फावो जालां देखून जेजूक हांव कळदांत हांव अर्गान दितां अर्गान तुका जेजू होगळाक तुका जेजू स्तुती तुका जेजू महिमा तुका जेजू हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हांव 2 साक्स दिवंक कशें येता म्हज्या मामाक पांय दूख आसलो चलूंक जायनासलें हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन धाडलें म्हाका देवाचें उतार साम 32 साम 121:7 हांवें आनी म्हज्या फॅमिलीन रिपीट करीत रावले आतां म्हजो मामा बरो आसा आतां चलता देवाक हांव अर्घा दितां थँक्यू जेजस प्रेज यू जेजस म्हजी दुसरी टेस्टिमनी सांगूंक कशें येता म्हाका इन्फेक्शन जावन सूज येयल्ली हांवें देवा कडेन मागलें म्हजी भलायकी बरी जाला साक्स दिता म्हण सरेस्पूर म्हाका बरो कर हांव बरी जाताली म्हाका तारण कर म्हाका तारण मेळटलें कित्याक हांव तुजी स्तुती करतां हे वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करीत रावलें म्हज्या देवान म्हाका बरें केलें हांव देवाक अर्घा दितां थँक्यू जेजस प्रेज यू जेजस प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ह्या मागण्या निमती आमकां मस्त बरेंपण मेळ्ळां डिवायन मर्सी टीम तांकां देव बरें करूं म्हणटा 5 भासोणी ह्या वेळा जण एकली आमी उसारया आनी हांगा जे कितें पोस्टरार घाला भोव आपुर्वेन वाचया सांगाता म्हणून वाचया आनी सुमेची सकत सुमेची दैवी कृपा आमी जण एकले अनुभव करया आनी म्हणया Psalm chapter 55 verse 22 तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड आणि तो तुका सांभाळटलो प्रामाणिक मनशाक तो केदीस दंडोळून दिवचो ना Isaiah chapter 26 verse 4 सर्वेस्पराचे सदांच विश्वास दवर कित्याक सर्वेस्पर एक सासनी खडाप Psalm chapter 37 verse 4 सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद तुझे काळीज अतिरेकता ते तो तुका दितलो Ezekiel chapter 36 verse 27 म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे चलाशे करतलो आनी म्हजो आज्ञा तुमी पाळीशे करतलो Psalm chapter 9 verse 18 कित्याक गरजेवंताक तो सासनाक विसारना दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना हांव ग्रेसी बेळतांगडीतावन उलयतां म्हज्या दोगा भुरग्यांची साक्स दिवंक संतोश पावता पयल्यान पयले साक्स दिवंक गळाय केल्ल्याक देवा कडेन बोगसाणे मागता म्हज्या पुताक आल्ड्रोनाक स्प्लिनाचें इन्फेक्शन जाल्ले वरवीं ताका खावंक जेवंक जायनासले इल्ले केल्यारय पोट भरले बरी जाताले ताचे वरवीं हॉस्पिटलांत एडमीट करचें पडलें आमी डिवायन मर्सीक पेटिशन धाडले तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिले आमी आनी तो रिपीट करन आसल्या 2 दिसांनी बरो जावन डिस्चार्ज जावन घरा आयलो येदे व्हडल्या उपकार केल्ल्या देवाक जावं अर्घ आनी महिमा
तशेंच दुसऱ्या पुताक ॲरनाक टॉन्सिलाचे आनी ब्रिथिंगाचे प्रॉब्लेम जाल्ले. आमी डॉक्टरा कडेन गेल्ले ते वेळार डॉक्टरान म्हळें 3 दिसाचे वखद दिता, उणें जायना जाल्यार टॉन्सिलाचे सर्जरी करचे पडटले म्हूण सांगले. त्या वेळार आमकां मस्त बेन दिसले. आमी देवाचे उतार रिपीट करून आसल्या. 3 दिसा उपरांत डॉक्टरान सांगले टॉन्सिलाचे सर्जरीचे गरज ना म्हळे आनी ब्रिदिंगाचे प्रॉब्लेम आतां राती न्हिदोंक जायनातले तेय आतां समज जाला. आतां बरो करून न्हिदता. येद्या व्हडल्या उपकार केल्या धन्य देवाक जावं महिमा. आनी डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें कर म्हणटा. थँक्यू जिजस, लव यू जिजस, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. अर्कान तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या जेजू. हांव म्हज्यो थोड्यो साक्स दिवंक आशेता. साक्स दिवंक गळाय केल्ल्याक भोगसाणे मागता. हांव दुसरे फावटी गुरवार आसतना म्हाका 4 म्हयने म्हणसर विकनेस आनी वोंक आसली. हांवें आयजाया 41:10 रिपीट केले आनी डिवायन मर्सी मागणे आयकूंक सुरू केलें आनी म्हजी भलायकी बरी जाली आनी नॉर्मल डिलिव्हरी जाली. म्हजे बाळशे 20 दिसाचें आसतना ताका कठीण कोंकली सुरू जाली आनी आमी ताका एडमीट करचें पडलें. म्हज्या भयणीन 24 इंटरसेशन प्रेयरान पेटिशन घालें आनी ताचे खातीर मागणें केलें आनी तें बरें जालें. म्हजे डिलिव्हरी उपरांत म्हाका टेल बोन पेन सुरू जाल्ली आनी 2 म्हयने म्हणसर ती गूण जावंकूच ना. तशेंच म्हज्या 3 वर्साच्या प्रायच्या भुरग्याक कॉन्स्टिपेशन आशिल्लें आनी ते इस्कॉलाक वचून हट करताले आनी मस्त रडटाले. ह्या 3 राद्या पासून हांवें पेटिशन घाल्लें आनी म्हाका साम 41:3, आयजाया 41:10, जेरेमाया 33:6 वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी सदांच ते रिपीट करते आसा आनी आमकां मस्त बरेंपण मेळ्ळां. थोड्या दिसां आदीं म्हज्या 3 वर्साच्या चेडवाक शेळ्ळो आनी कठीण कोंकली सुरू जाली आनी हांवें डिवायन मर्सीन पेटिशन घालें आनी म्हाका जेरेमाया 33:3 आनी जेरेमाया 17:14 रिपीट करूंक सांगलें. आतां म्हज्या दुयेची कोंकली संपूर्ण गूण जाल्या. धाकट्या चेडवाक परतून कोंकली स्टार्ट जाली आनी हांवें सेम वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केलें आनी ताका मस्त बरेंपण आसा. म्हज्या हर एका गरजा वेळार हांव जेजू लागीं मागता आनी म्हाका मागले सबार उपकार मेळ्ळ्यात. ह्या खातीर हांव धन्य देवाक काळजांत नरकां दिता. आमच्या खातीर सदांच मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक हांव थँक्यू म्हणटा आनी तांच्या मिसा वावरांत जायत मागता. प्रेज यू जीजस, थँक्यू जीजस, लव यू जीजस. ह्या सकाळच्या पळय म्हज्या मोगाचेर मोठ्या नियाळाक आज आमी या. हो मोठो नियाळ हो जावन आसा की जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 8. जोशुआ प्रवादी पुस्तकांत 21 ओळी 8 पळया. धर्मशास्त्राचें पुस्तक सदांच तुज्या वांटाचेर दवर. खंयचे? धर्मशास्त्राचे हे पुस्तक सदांच तुज्या वांटार दवर. तांतू बरयलां तें तुवें सत्र्यान पाळच्या खातीर. बरयलें तें तुवें सत्र्यान पाळच्या खातीर दीस आनी रात ताचे ध्यान कर. दीस आनी रात ताचे ध्यान कर. म्हळ्यार काम बिम सोड आमी धर्मशास्त्र ध्यान करते रावचे न्ही. म्हणजे एक वर्स दिसा 2 वळी जर आमी उडासा दवरले वयसल्यार खंडीच म्हज्या मोगाचेर ताची दैवीक सकत आमी अनुभव करूंक शकतले. हांव दीस आनी रात ताचे ध्यान कर. आमी कितले नकारात्मेची चिंता कितले जिबे नाका जाल्ले उलयता. 2 वळी पळय देवाचें चित्र म्हणटा पळयलें पळय. तुवें सत्र्यान पाळचे दीस आनी रात ताचे ध्यान कर. तेन्ना तूं तुज्या सर कामांनी सुफळ जातलें. परतून पळय धर्मशास्त्र पुस्तक सदांच तुज्या वांटाचेर दवर. खंय दवरूंक जाय? खंय दवरूंक जाय? वांटाचेर दवरल्या वेळार कितले बाबणीची टेस्टिमनी आयकून आसा आमी. कित्याक आज देवाचे उतार आमी वाचूंक जाय, जिरोंक जाय, त्या प्रमाणे चलोवंक जाय. एक भाव म्हणा लागलो म्हाका, ब्रदर एक घडीत म्हज्या जिवितान घडली ती घडीत हांव तुमच्या म्हाका दवरूंक आशेता. हे टेस्टिमनी हांव फाटल्या 4 म्हयन्यांत हांव देवाची उतार कंटिन्यू फॉलो करून आसा आनी बरो नासा वाचून आसा. कितेंच म्हज्या जिवितान पकडूंक ना. सगळ्यांचे टेस्टिमनी आयकत आसतना हांव चिंतलो देव कित्याक म्हाका आपडना, म्हजे कित्याक प्रॉब्लेम सॉल्व जायना, म्हाका कित्याक आज बरेपण मेळना, कित्याक आज देव म्हज्या रागार आसा की. सगळ्यांचे टेस्टिमनी हांव आयकून आसा. बापूरबाईची टेस्टिमनी खुशी पावता हांव जाल्यार मागीर हांव निराश जाता. कित्याक म्हाका कळीत ना. हांवें वचता, हांवें बरोवन दवरता, सगळे जायते वर्स म्हज्या हातान बायट आसा. जाल्यार एक दीस हांवें सोम्याले झगडलो कित्याक तुमी सांगलें
त्या सुत्रा प्रमाणे हांव 1 घंटेच्या आराधना दिमेर पडोवन सोम्या लागीं म्हळें, सोम्या कित्याक म्हजे प्रॉब्लेम सॉल्व जायना? हांवें तुजें उतर आयकून आसा, तुजें उतर वाचून आसा, रिपीट करून आसा, तुजेर दिश्ट कांचून आसा. त्या दीस कितकी म्हज्या काळजांत एक उजो पेटल्या बरी जालें. आनी त्या दीस म्हज्या जिवितांत देव म्हज्या लागीं उलयलो. एक शिटकोणी म्हाका मेळ्ळी. ही जावन आसा की हांव म्हज्याच डॅडी लागीं सारको उलय रावतलो, रागार आसलो आनी ताका हेट करतलो, केअर करनातलो हांव. त्या दीस एक उतराद्वारी म्हजें जिवीत बदललो. त्याच दीस हांवें डॅडी लागीं बोगसाणें मागलें. बाबा आपुरबायचो कुमसार जालो, मात्र न्ही त्या दीस जावन एक नवें जिवीत जिवंक सुरू केलें हांवें. ब्रदर, त्या दीस जावन एक वर्स म्हज्या काळजांत रिगताले, एक वर्स म्हजे जिबेर रुचीक जावन उपजाताले. मात्र न्ही ब्रदर, एका सप्त्या भितर हांव खंयच्या प्रॉब्लेमा खातीर फाटल्या 4-5 म्हयने जावन तुमच्यो व्हिडिओ पळोवन मागतलो. एक 4 दिसां भितर ते प्रॉब्लेमाक देवान आन्सर दिले. 4 दिसां भितर म्हज्या मोगाचें न्हू. आज देवाचे जायते फुडें म्हणटा हांव, देवाचें उतर वाचतें आमकां मेळोंक ना, देवाचें रिपीट केल्यार आमकां कांय जावं ना. आज त्या उतरा प्रमाणे हांव जियेता की पळय. म्हज्या जाकोबाच्या पत्र 1:22 जेम्स चॅप्टर 1:22. देवाचे उतर तुम्ही ऐकल्यार देवाचे उतर तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावना. देवाचे उतर आम्ही ऐकल्यार मात्र पावना आणि रिपीट केल्यार मात्र पावना, सिर्फ उच्चारल्यार मात्र पावना. त्या उतराप्रमाणे तुम्ही करीत जाय. उतराप्रमाणे तुम्ही चला जाय. त्या उतराप्रमाणे तुम्ही चला जाय. त्या उतराप्रमाणे चलता असताना थंय अद्भुता अजापा घडटा. देवाचे उतर देव म्हजे उलयला म्हणून हांवें स्वीकार करूंक जाय, मानून घेवंक जाय आनी म्हजें जिवीत हांवें बदलूंक जाय. म्हजें जिवीत हांवें बदलूंक जाय. न्हय की त्याच शिरापान, त्याच रागान, त्याच मोसरान, त्याच बेबद्यापणान, त्याच अनिस्कारपणान, त्याच वायट पितुरापणाच्यान, त्याच वायट चिन्नांत, तेच वायट उलोवण्यांत आमी जियोन आमी देवाचें उतर कितल्या फावटी रिपीट केल्यार ते देवाचें सकत देंवता गिमलेले पळोवंक जाय आमी. त्या खातीर म्हज्या देवाचें उतर म्हणटा की जाकोबाच्या पत्रांत 1:22 वळीन पळय परतून वाचची. देवाचे उतर तुम्ही ऐकल्यार, देवाचे उतर तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावना. त्या उतराप्रमाणे तुम्ही करीत जाय. उतराप्रमाणे तुम्ही चला जाय. त्या उतराप्रमाणे तुम्ही चला जे ना जाल्यार नातर तुमकांच तुम्ही फटयता. नातर तुमकांच तुम्ही फटयल्ल्या बरी जाता, आमकांच फटयल्ल्या बरी जाता. म्हज्या मोगाचें न्हू, जिबे उतार आमच्या जिबेच्या तकल्यार भायर सरता आसतना, आमच्या जिबेंतल्यान भायर सरता आसतना आज म्हज्या मोगाचें उसो पेटला बरी जाता. आमचें जिवीत, आमच्या जिविताचें परिवर्तन जावंक जाय. म्हज्या मोगाचें न्हू, आज आमी नवी जावंक जाय. हे हर एक दीस प्रॉमिस तुम्ही वाचून आसा. आज जोशुआ 1:9 आमी वाचल्या. दृढ राव, भिया नाका म्हणटा आसतना आज म्हज्या जिवितांत खंयची भिरांत आसा, आज खंयच्या पातकाच्या संवयर आसा गे हांव, त्याच बेबद्यापणांत आसा गे आणकी, तोच राग म्हज्या भितर दवरला गे. आज म्हज्या आमची काळजां मना परिवर्तन जावंक जाय. नाजाल्यार आमी वर्सान म्हयने सेम वाचून येता. म्हज्या मोगाचें न्हू, आमी पवित्र आत्म्यान बरोवंक जाय. परतो म्हळ्यार माथेवचे प्रमाणे शुभ वर्तांत 7:26 आनी 25 पळय. मॅथ्यू चॅप्टर 7:24-25. देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता, जो कोण म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा तो आपलें घर कडपार बांदलेल्या, आपल्या घर काडपार बांदल्या एक बुद्धवंत मनशा बरी. बुद्धवंत मनशा बरी. जायते फावटी म्हज्या मोगाचें न्हू, देवाची उतर आयकता आमी. आज म्हज्या परतून आमी पिदीसपणाचें ध्यान दवरता. घर सोडून कोणी केला म्हूण. पूण कोणी म्हणटाली ब्रदर हांवें घर सोडलां कित्याक म्हणून त्या घरांत आमकां शांती ना, समाधान ना, पिड्यान पडटा, आमकां भिरांत रावती. बाय मागणें आयकता. वय ब्रदर कंटिन्यू सुखान आसा, 3 फावटी मागणें आयकता. केदां जावन फाटल्या 7 म्हयन्यांत बाय इतले प्रॉमीस हांगा वाचून सांगता आसा. इतले प्रॉमीस ब्रदर सगळें बरोवन दवरला. कोणाक? Praise the Lord. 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 अर्घा तुका जेजू. अर्घा तुका बरोवन जेजू. दवरला. वाचता आमी आनी कोणेय सांगलें घर सोंडाव तें आसा. म्हज्या मोगाचें देव कितें म्हणटा, देव कितें म्हणटा. आज म्हणटा जोशुआ 1:9 परतून एक घडी वाचया आमी. जोशुआ प्रवादी पुस्तक 1:9 परतून हांव म्हणटा, परतून हांव म्हणटा,
हे एक आमच्या मोतीचेर न्ही आमच्या काळजाचेर आमी बरोवन दवरया. आमच्या चिंतना भितर ते उतार आसूं दी. खंयची चिंतना आमची चिंतना रिगान आसूं दी. परतून पळया हांवें तुका फरमायला न्ही जण एकला म्हाका तुमकां जण एकला देवाचे उतार ह्या सकाळी चलो म्हणटा दृढ आनी थीर राव. दृढ आनी थीर राव. दृढ आनी थीर राव. कोणेच सांगले म्हणून धांव नाका. कोणेच सांगले म्हणून कावचे नाका. कोणेच सांगले म्हणून आज तुझ्या घोवाक भायर घालूंक ट्राय करूं नाका. कोणेच सांगले दुस्मान उपसाय नाका. कोणेच सांगले कोर्टान केस का नाका. कोणेच सांगले म्हणून आज कंप्लेंट दिवंक वचा नाका. पाताक म्हणल्यार त्या देवसराक आमच्या जिवितांत इडे दिवचे नाका. भिया नाका आनी धैर्य साणी नाका. भिया नाका आनी धैर्य साणी नाका. आज भिया नाका तुमी धैर्य साणी नाका. कित्याक आमच्या देवा सांगात आसा आमी आमचो देव जायते जावन आसा. कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव. सर्वेस्पर तुजो देव. तू खंय गेले रे तुजे सवे आसतलो. तुज्या सवे आसा. हांवें कसं म्हणलें बाये तू खंय गेले तुज्या सवे आसलो देव. तू घरांत आसता तुज्या सवे तो आसतालो गी. देव आसतना कोणें कितें केलां तुका लागता गी. परतून सेंटेन्स हांव वाश येता. आज कोणी सांगता पळया देवाच्यान गी चड पावरफुली उतराचें गी चड आमी खंयच्याय एक मनशान सांगल्या उतराचेर चड ध्यान दिता. पावरफुली वा सर्ग आनी संवसार असल्या त्या देवाचें उलोवणें तो देव बसयता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर दृढ आनी थीर रावया. ताच्या सांगात रावया. खंयच्या वायटाच्या हातान सांपडचें नाका. देवसराच्या बुलोवण्या वळाक जावचें नाका. पोकळ गजालेक आमी कान दिवचे नाका. आमी त्या देवाचे उतर आयकुया. ते आमच्या जिबेच्या तकल्यार आसूं दी. आमच्या चिंतान ते भोंवोन दी. खंडीत जावन तसो जेजू आमकां आशिर्वादीत करतलो. बेसांवांनी भरतलो आनी फळादी करतलो. आमचे हात आमच्या काळजाक दवरया आनी एक घडीभर आमचे दोळे धांपया. मोगाळा बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आज हांव मागता बापा. आमच्या गिन्यानांत आसली अस्कत काय कुडीच्या विश्वांत जाली अस्कत काय आमचे उण्यापण आमची अडकळ्यो पयस कर बापा. बापा तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान आमकां धुवन नितळ कर बापा आनी पवित्र आत्मेच्या दैवी शक्तीन आमकां भर बापा. बापा आज कोणाचें ऑपरेशन आसा बापा. आज कोणी एडमीट जालात. आज कोणी हॉस्पिटलांत आसा वेंटिलेटर आसा आयसीयूंत आसात लास्ट स्टेजीर आसात. आज कोणी किमो घेवंक वचून आसात. कोणाची आज ट्रिटमेंट चलोवन आसा. कितलो काम ना आज कामाच्या सोदनेर वचून आसात ती. आज कितले लोक कश्टान आसात. ते दसपो जावन आसा पैणार वेचार आसात. आज कितले लोक कामाच्या सोदण्यार आसा. आज कितले रिणार आसा. कितले लोक रीणकारी घरा येवचेर आसात. येला मातशें नोटीस आयला जांफ्रो बापा. आमी सगळी गरजेवंत जावन आसात बापा. बापा तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान आमकां नितळ कर. पवित्र आत्मेची दैवीक सकत आमचे वळून दी. आमची कावचणी आमची भिरांत आमची अस्कत काय आमचे उण्यापण आमची अडकळ्यो संपूर्ण रितीन पयस कर. सुम्या जेजू तुज्या भगवंत अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. आयचो दीस आशिर्वाद असो. आयचो दीस बेसांव असो. आयचो दीस कृपे असो. आयचो दीस प्रत्येक तुझे उतरां पातयेवन तुझे उतरां सांगता रावून आनी तुजें तें जिवंक आज म्हाका कृपा बळ सकत लाभय. सगळ्या संकटांतून आमकां सुटका लाभय म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. मान तुका होगळाव तुका पावतून जेजू सांबाळणारा म्हज्या. धाड म्हाका दिवंक साक्ष तुका कोणतान कोण अख्ख्या संवसाराच्या. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक अनाउन्समेंटीक आसा. हर एक अनाउन्समेंटीक ध्यान दिया. त्या सुवातेर रितीर आसा त्या सुवातेर येवन भाग घेया. तशेंच म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक तरान आमी भाग्यवंत ताचे लागीं येते आसा. विशेष रितीन बऱ्या अपुरबायचे कुमसा जावया. आमकां समीचें समर्पण दिवया. तशेंच रिट्रीटाचें लिस्ट जावन आसा. एप्रिलाचे 28, 29, 30 इनर हिलिंग रिट्रीट जावन आसा. मेचे 26, 27, 28 प्रत्येक तरान कपल्स रिट्रीट जावन आसा. जुनाचे 23, 24, 25 सिनियर सिटीजनशीप म्हणल्यार विडो आनी विडोची रिट्रीट जावन आसा. दया करून हांगा नंबर आसा त्या नंबराक तुमी कॉन्टेक्ट करा. होली लायन टूर 21 मे तावन 31 मे म्हणसर हांगा नंबर आसा 8828470640. ह्या नंबराक तुमी कॉन्टेक्ट करीत परतच्या टेस्टमनी आयकुया. तसो आमी अर्घ दिवया वाकाणया आनी दिनवासया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव प्रितम. हांव टेस्टमनी दिवंक आशेता.
हांव दुबई काम करनासा हांव क्रिसमस राजेर गांवांत येवचे रावलो तेजाला ब्रदर प्रकाशन लागीं हांव मगन विनंती केल्या म्हजे पयणीक बऱ्या तरान जावचे खातीर तेजाला ब्रदर प्रकाशन म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले साम 30 ವಾಕ್ಯ 10 साम 86 ವಾಕ್ಯ 7 साम 86 ವಾಕ್ಯ 3 हांव सद्दां ते रिपीट करना आलो आतां हांव बऱ्या तरान येवन गांवाक येवन हांव फेस्त आचरण केला म्हजी मम्मी डॅडी सांगता कुटुंबा सांगता फेस्त आचरण करचे भाग्य म्हाका फावो केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्घ दिता आनी तशेंच प्रकाश बदर आनी तांच्या टिमार वावर करचे सगळ्यांक देव दाराळ आशिर्वाद घालूं दी म्हूण मागता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. I'm Valencia from Goa. Would like to give testimony of my son and my daughter who used to suffer from cold and cough. I showed many doctors, but after few days the cold was coming back. My sister gave me Brother Prakash retreat drink, so I was watching Brother Prakash retreat. So I sent petition to prayer group. They gave word of God. So I told my son to repeat every day, and we also started repeating every day during our rosary time. In few days, my sons and daughters' cough and cold disappeared. I thank the Almighty God for such a big miracle. I thank Divine Mercy Prayer Group for praying my son and daughter. And I thank Brother Prakash for his prayers. God bless you, Brother Prakash, and his full team. अर्घां तुका सुमयान जेजू होगळाप तुका सुमयान जेजू हांव म्हज्या फादर इन लॉची साक्स दिवंक आशेता. म्हज्या फादर इन लॉक हार्टान ब्लॉक आसा आनी एंजियोप्लास्टिक केल्यार तो काडूंक कश्ट आसा म्हणून एका डॉक्टरान सांगलें. आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घालें आनी आमकां जेरेमाया 33:3 आनी जेरेमाया 17:14 रिपीट करूंक सांगलें. आनी आमी सेकंड ओपिनियन काडून घेताना आनी एका डॉक्टरान ट्राय करता म्हणलें आनी एंजियोप्लास्टी सक्सेस जालें आनी म्हजो फादर इन लॉ रिकवर जालें आनी आतां नॉर्मल आसा. इतले व्हडले अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्घां दितां. आमच्या खातीर सदांच मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक हांव थँक्यू म्हणटा आनी तांच्या मिसा वावरान जायत मागता. प्रेज यू जीजस, थँक्यू जीजस, लव यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव वासायतान उलयतां. हांव म्हजी एक साक्स दिवंक आशेतां. ही म्हजी तिसरी साक्स. म्हाका लास्ट विकांत मस्त पोटान दूख आसली. हांवें जेरेमिया चॅप्टर 33 वर्स 6 सराग रिपीट करनासली आनी जेजू कडेन मागूनच आसली. आतां म्हजी पोटान दूख उणी जाल्या त्या देखून हांव म्हज्या धन्य देवाक काळजांतावन अर्घां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या सगळ्या टीम मेंबरांक देव सदांच बरी भलायकी आनी आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण मागता. Alleluia, alleluia, alleluia.